भाव भयणानो, म्हजें नांव एंथनी. तुम्ही पळयलां म्हाज्या फाटल्यान आमची भाव भयणां हांगासर आयज जमलेलीं आसात. कारण फकत एकूच जें पळय कितें आमच्या गोंयांत घडलां तें आमी आयज क्लॅरिफिकेशन दिवपाक सगळे हांगासर हाजीर जाल्यात. सो मागता आमचो वडील विताल देगासाई हाजे लागीं 2 उतरां उलोवपाक. हांव विताल देगासाई. म्हाका गोंयांत कितें चलता तें पळोवन चड दूख भोगता. आमचे आरतीचें कितें चलता पळय तें पळोवन म्हाका दूख भोगता. आनीक हांव एक सांगूंक सोदतां सगल्या गोंयकार म्हज्या भावांक, आरजीचें कितेंय चलो पूण आमच्या विरेश बाबाक आमी सात आंध्रेचो लोक केन्नाच सोडची ना. तो आमचो सात आंध्रेचो हिरो. आनी तसोच हे सगळे आरजीचे मनीस पयले आमच्या एक्स एमएलए बोंडो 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 म्हणटाले आनी आतां आमच्या विरेश बाबाक हे गद्दार गड्डो म्हणटा. तुमी कितलेय म्हणाय आमी विरेशाक सात आंध्रेचो लोक केन्ना सोडची ना. तसोच आमचो गोंयचो लोक ताका सपोर्ट करून येवूच फावट ते एसएमएन धाडटले. हे इतलेय म्हजें सांगून हांव 2 उतरां म्हजी काबार कोत्ता, चड उलयना. आनी विरेश बाब तूं केन्नाच भिनाका. आमकोडे वोट ना जायत पूण गोंयांत म्हाज्या उतराक 60-70 वोट आहा. विरेश बाब तूं भिवपाची गरज ना. आतां म्हाज्या फाटल्यान 2 उतरां सीओ कितें सांगता तें आयकात तुमी. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस आवडटा. जे भाशेन वितारान उलयलां हांव आतां मातसो थोडीं वर्सां फाटीं घेता. कित्याक आमकांय जे भाशेन एंटनीन सांगलां क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. आनी जेन्ना क्लॅरिफिकेशन दिता केन्नाच एक सायड पळोवन केन्नाच उलयना, दोनूय सायडी क्वेश्चन पळोवन. सो तुमी जाणा आसतले हे आमचे भुरगे जेन्ना मुखार सरलेले, एक NGO म्हणून ते मुखार सरलेले आनी सोशल मिडियार ते येयले आनी सोशल मिडियार तेणी आख्या गोंयाभर लोकांक जाबायले की गोंया आमचे सारवार करया म्हणून. ही मेसेज तेंची परदेसांनी पावले आनी आमचे सगळे भुरगे हिंगा स्वातंत्र्याचे भुरगे ना पूण जायते वाटावयले भुरगे वावुरले की ह्या नव्या भुरग्यांक वयर काडपाक. वयर काडले आनी तांकां एक उर्बा मेवली आनी गोंयांत एक रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी म्हणून रेजिस्टर जाली. रेजिस्टर जाले तेन्ना आमी सगळे खुशेन भरले कारण हे गोंयची निजाची पार्टी गोंयांत उत्पन्न जाली म्हणून. उपरांत सगळे मनोज परब ही पार्टी झुजपी वावुरपी सगळ्यांक मुखार हाडपी ताका विसरूंक जायना. ताणें हान मारून सगळ्या भुरग्यांक घेवन ही पार्टी घडली आनी जायते ताणें लिडर केले. उपरांत 39 हे आमचे इलेक्शनाक बसलेले तितूंतले फकत एकलोच MLA सात आंध्रेचो MLA निवडून आयलो. आनी हे निवडून येयलो म्हणसर हांव सात आंध्रेचो म्हणून म्हाकाय चड खुशी भोगली आनी तशें आख्या गोंयकारांक खुशालकाय भोगली की आमचो सात आंध्रेचो MLA एसेंब्लीन भितर पावता म्हणून. 8% तेणी वोट शेअर काडलो आनी एक चडांतल्यान चडान खुशेची खबर जाली. हे आख्या संवसारभर तांकां लोक भिलो कित्याक तेणी पयशे आनी कांय नासतना हो 8% प्लस तेणी वोट शेअर काडलो. उपरांत तुमी जाणा आसतले जे भाशेन 39A प्रोटेस्ट गोंयांत जालो पूण हो जावच्या पयलीं तो UK गेयलोलो. UK तो जानेवारीन ह्याच वर्सा येयलोलो आनी तुमी जाणा ताका UKन कशी ग्रँड एंट्री ताका लोकांनी दिलेली पळय ती, कसो ताका लोकांनी वेलकम केलोलो. आनी जेन्ना तो UKन पावलो तेन्ना कोनर आमची मिटींग जाताली तेन्ना ताका सगळ्या लोकांनी येवन ताका इतलो मोग दिलो की तो मोग फकत तेणेच आपल्याचे परफॉर्मन्स दिवन आनी खालती जावन तेणे मोग तो जिखून घेतलो. इंग्लंडाकूय न्हय ताका स्कॉटलंडाकूय आपयलो आनी स्कॉटलंडाच्या लोकांनी ताका आपल्याचो मोग दिलो. हे फकत तेणे आपल्याचे बऱ्या कामान एक नॉन करप्ट MLA म्हणून केलेलें आसा पयशांनी करून. उपरांत जालें म्हणटा पळय तें हांव जेन्ना गोंय गेलो तेन्ना एप्रिलांत तेन्ना आमकां कळोन येयलें की आरची पार्टी मदें एक भितरल्यान कसलोय जाल्यार एक अजेंडा चलता म्हणून, वो कितें जाल्यार केस्तांवां चलता म्हणून. पूण जेन्ना हांवें विरेशाक विचारलें तेन्ना विरेश म्हणूंक लागलो ना सगळें सारकें जातलें. तो एक खालती मनीस ताका केन्नाच नाका दुसऱ्याक हर्ट करपाक वा दुसऱ्याक दुखोवपाक. तो म्हाका म्हणूंक लागलो सीओ तूं कांयच भिनाका सगळें सारकें जातलें. हांवें म्हणलें ओके कित्याक म्हाकाय आमची तेन्ना कमिटी आसली आतां सगळी कमिटी डिजॉल्व जाल्ली आसा. तांकांय भुरग्यांक सांगलें भुरगे सगळे खुशाल जाले की सगळें बरे भाशेन जातलें म्हणून. उपरांत तुमी जाणा सोशल मिडियाचेर एकामेकाक टोंड करूंक लागले तेन्ना आमकां कळलें की हें हाती भायर गेलेलें आसा आनी आमी परदेसांत आसतना आमच्यान कांय करूंक जायना. फकत एकामेका कडेन फोनार उलोवन आमी हे दीस काडटाले. जेन्ना मनोज प्रेस कॉन्फरन्स काडली आनी तेणें म्हणलें की विरेश 2 वर्सां जालीं खंय असोच आमकां सोतायतालो, कोणाचेच आयको नाहलो आनी सगळें तेणें भायर काडलें. सो म्हाका प्रश्न पडलो की 4 वर्सां तुमी रावले ह्याच वर्सा तुमी हें कित्याक सांगपाक रावले काय म्हणून. हो इलेक्शन इयर आनी ह्या इलेक्शना इयराक तुमी अशें करप हें आमकां जाल्यार सारकें दिसूंक ना. कित्याक जितले कडेन तो तुमच्या फॅमिलीन सगळ्यांत केस्तांवां आसताच
पूण एकठांय एंड ऑफ द डे जाता आनी सगळीं केसां काबार करता. हे पॉलिटिक्सान एकामेकां वयर सकयल आसताच, पूण तुमी तें भुरगेपणां करून सोशल मिडियान काडले आनी सोशल मिडियान तुमी काबार केले. उपरांत जाले आमचे मनोज सोकाय येयलो, आपूण रिजायन करता सांगलो आनी सीईसी बॉडी जी तुमची आहा ते तुमी म्हणटाय रिजिग्नेशन तेजें आमचें एक्सेप्ट केलें. हितून विरेशाचें कितेंच ना, कित्याक तुमी पयलीं सीईसी बॉडीन ही रेजिग्नेशन एक्सेप्ट केलें. आमकां दिसलें तेणें आपल्याच्या गूड विलाक लागून ताका आपल्याचें रेजिग्नेशन दिलें आनी सगळ्यांनी तें एक्सेप्ट केलें. कोणाकूय रायट आसा पॉलिटिक्सान येवपाक आनी पॉलिटिक्सान वचपाक. तो गेलो म्हणून पार्टी बंद पडोवंक जायना आनी ही तेजीच उतरां मनोजाचीच. आपूण गेलो म्हणून पार्टी बंद पडोवंक जायना, आपल्यान जायते लिडर तयार केल्ले आसा आनी ते लिडर मुखावेले हें जोत फुडें वतले म्हणून. सो उपरांत जालें तो विश्वेश म्हणटा पळय तो तेणें कसली एलिगेशनां घाल्ली, हांव तो मागीर आमचो एंडेण वयतलो. उपरांत जालें आमचे एलिगेशनां की ते कोणें इतले दुडू येयले, हिंगा पयशे येयले थिंगा पयशे येयले. म्हाज्यान खात्री सांगूंक जाता, हांव आरजीपीचो प्रेसिडेंट हिंगा स्विडनाक 4 वर्सां जालीं. विरेशान मागोणें जावं कोणाचे कमिटी मेंबरा कोणें आयज पासून केन्नाच एक पावंड वो पेनी पासून आयज पासून तेणें मागोवंक ना. वयल्यान तो आमकोणें विचारतालो आमी कितें केलें बरें काय म्हणून सांतान गोंया पासून. पयशांचे मात तेणें आयज पासून केन्ना विचारना. वय आमी फायनान्शियली सपोर्ट केला, कित्याक आमकां जाय आहलें गोंय सर्वर जालेलें. आतां कितें जालेलें आसा एलिगेशनां की तो बरो न्हू, तो वायट, तेणें अशें केलां, तेणें चोरलां, तेणें पार्टीची गद्दारपण केलां, जायते एलिगेशन येता. पूण कित्याक येता? कारण तुमची ट्रान्सपरंट ना. आतां तुमी म्हणटा मनोजाक परतून हाडया. जोरी तर तुमी बरे लिडर, जोरी तर तुमच्यान बरें लिडरशीप जाता, कित्याक तुमी चडशे कॅन्डिडेटूच आसाय, जाल्यार तुमकोणें कित्याक लिडर क्रिएट जायना? कित्याक तुमकां जावो मनोज जो मनीस गेलोलो परतून येवपाक, हेजेर पळोवंक येता की तुमचें कितेंय जाल्यार हिडन अजेंडा आसा. जो भुरगो विरेश यंगेस्ट एमएलए गोंयचे पासून झुजता, आख्खी असेंब्ली हालयता, ताका सगळे रेस्पेद आनी मान दिता, फकत तेज्या ल्हान उतरांक लागून. तुमची उतरां पळया, ताका कशीं येता पळय ती सोशल मिडियार, आनी तेजी उतरां पळया तुमकां रिप्लाय कशी येता पळय ती. एक मोगाचो रिप्लाय, एक खालतीकायचो रिप्लाय, कारण तेचे मायंड पायन ताका रेस्पेद मान दिवन वाडयला. आनी तुजी तो अजय कोलकार म्हणटा पळय तो, तुजो रिप्लाय पळय आनी तुका लोक आसता, कित्याक तुका 25 जावं ना आनी तूं एमएलए पासून जालो जाल्यार म्हाका दिसता तूं सांताक्रूज जिखून सोडटलो आसलो. कित्याक तुकोणें ही सीईसी बॉडी जावं तुकोणें एक सांबाळना आनी एक एमएलए सांबाळना. तुमी त्याच एमएलएक टर्मिनेशन लेटर धाडटाय. हेजेर कोण येता की तुमकां हो गोलमाल केलेलो आसा. आनी हांव इतलेंच म्हणून काबार करतां, आमी विरेशाक आदी सपोर्ट करताले, आतां सपोर्ट करता आनी फुडलेंय पावल ताका जे भाशेन आमच्या वितालान सांगलां सपोर्ट करता. तेच्या सगल्या डिसिजनाक आमी सपोर्ट करता आनी तुमकां हें सगळें आमी आयकलें मुखार तुमी फेल करता, कारण तुमी फकत हिडन अजेंडा घेवन आसा विच इज हेल्पिंग बीजेपी नॉट गोवन्स. हांव मागतां एंटनीन हेजेर उलोवचें. देव बरें करूं सिओ. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा वितालाक, तेणें आपणाची भावना आहा कागजांसान आहली ती आपणाची मांडली म्हणून. सांगचें म्हणल्यार कितें आहा पळय तितलें आमचो सिओन तुमकां ऑलरेडी सांगलेलें आहा. फकत हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां, जेन्ना विश्वेशान आमच्या एमएलएचेर सांतांद्रेच्या विरेश बोरकाराचेर एलिगेशन घालें की तेणें व्हडलो बंगलो बांदला, इनलिगल बंगलो बांदला, मिडियाक तेणें चॅलेंज केली तुमी वचा आनी सोदून काडा म्हणून. हांव फॉरेस्ट प्रुडंट मिडियाक वालोर दितां की तेणी वचोन तेणी स्वत कितें तें सोदून काडून तेजे तोंडार मारलें आनी आयज तेज्यान तें सोसूंक जायना जावन डायजेस्ट जायना जावन आयज तेणें रिजाग्नेशन आपणाचें दिलें. तशेंच हांव अजय कोलकाराकूय सांगता, जो पळय तुवें स्टेटमेंट कितें काडला, आमी हेजेर सगळे गोंयकार भाव भयणां हिंगा एकठांय जाल्यार ती ताजेर निशेध कोत्ता. कारण तूं म्हणटा आपूण जायतो शिकला, जें पळय आपूण शिकला तूं म्हणटा तें हांव म्हणना, तूं म्हणटा तितलो विरेश मुतोवना आसतलो म्हणटा. पयले सुवातेर जोरी तर तूं शिकला जाल्यार ही तुजी उतरां जी तूं काडटा ती तुका सोबना. पयले तशेंच हांव तुमकां आनी एक सांगूंक सोदतां, ताका गरज आसा विरेश बोरकाराक वचोन कशें उलोवपाक जाय, लोकां मदें कशें उलोवंक जाय, मिडिया कडेन कशें उलोवपाक जाय, ताका विरेशा कडच्यान वचोन ट्युशन घेवपाची गरज आसा. आनी जेन्ना तूं ट्युशन घेवपाक विरेशा कडेन जेन्ना वयतलो, हांव तुका एक रिक्वेस्ट करतां, तुमच्या चिमला गांवांत जायतीं दोंगराचेर थिंगा जायते भाशेची वखदां आसा. ल्हान भुरग्यांक जेन्ना पळय उतरां सुटना न्हू तेन्ना तें अयकोंड म्हण आसतालें, जिबलेक घांसपाचें. तें पयले सद्याक तुजी जिबलेक घांस, तुजी जिबली नितळ कर, उतरां सारकी सुटावी कर आनी तेज्या उपरांत विरेशा फुड्यान वच आनी विरेशाक ट्युशन घे आपूण कसो उलोवपाक जावं पळय तें. आनी एक तुका हांव अजय कोलकार सांगता, तुवें आमच्या एमएलएक गड्डो म्हणलो, तुवें आमच्या एमएलएक कावडो म्हणलो, आपूण ताका सगळें बरोवन दितालो, आपूण ताका एसेंब्लीन उलोवंक शिकयतालो म्हणून.
म्हाका दिसता तूं पयले सुवातेर एक पंच म्हणून तुका सीओन सांगला ते भाशेन एक पंच म्हणून तूं निवडून यो आनी तुज्याच वाड्यार तुजो वाडो पयलो सांबाळ आनी उपरांत असेंब्लीक बस आनी गोंय सांबाळपाक बस. कित्याक जी पळय तूं उतरां तुजी पोजडी उतरां तुज्या तोंडांतल्यान येता ती म्हाका दिसना हें तूं हुंयसान क्वॉलिफिकेशन हाडलां पळय तें. आनी आमच्या एमएलए तूं हे भाशेन उतरां उलोवपाक तुका कसलोच अधिकार ना. आनी हांव सांगता तुका कित्याक लागून अधिकार ना तो, कित्याक तुवें ताका तुजें वोट करून तुवें ताका निवडून हाडूंक ना. हांव खरेंच काळजांतल्यान साल्यूट करता आमच्या सात आंध्रेच्या वोटरांक. तेणी एक विरेशाचेर भावार्थ धरून ताका निवडून हाडलो आनी विरेशान आपणाची रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळी तेणें पाडून दाखयली. आपणाचो जीव रिस्कार घालून 39A हें तेणें स्क्रॅप करून गेलें. आपूण हंगर स्ट्रायकार वचोन टील डेथ आयज पासून एकल्याय एमएलए घडोवना तशें करपाक. म्हाका दिसता हें तर तूं तुकोड्यान जावचें ना पूण तूं सपनान पासून चिंतनाका आपूण हे भाशेन करतलो म्हणून. सो मागता तुजे लागीं तशेंच आमची डिसिप्लिनरी कमिटी आहा तेंकडेनूय हांव हात जोडून उपकार करता. एका हाडून एका तुमी सस्पेंड करचो, एका तुमी टर्मिनेट करचो. कित्याक हेज्या हलो किडो एक किडो हे भाशेन उत्पन्न जायत जाल्यार आरजी उरल्या पळय ती पाड पडटली. सो मागता हेजेर जाता तसलें स्ट्रीक्ट एक्शन घेवचें आनी आमी विरेशाचे बरोबर सदांच आसा. कालूय आहले, आयजूय आहा आनी हेज्याय फुडें आसतले. सो हीच तुमकां दोन उतरां सांगून काळजाचे कॉला एकसान सगळ्यांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. प्रकार हांव नागरीक उलयतां तें हेणें केलें तें सारकें न्ही, मनीस प्रभान केलें सारकें न्ही. तूं फुडें देखून तूं येवपा जायो आनी तूं बरो करून चलोवंक जायो आनी हेचे फुडें आमी तुका आदार दिताय आनी तूं येतलो म्हण आमी तुजे भरपूर रावताय. विरेश काम आयज येयले आमगे विरेशा सपोर्ट करपाक. म्हजें नांव पॅट्रीक सिंगम म्हळ्यार आख्या स्विंडन आउट करता. म्हाका कितलें सांगपा जाय आमगे विरेश म्हळ्यार एक धैर्य आनी पे कोन्न सोशल मिडियान उलयताय ते बेश्टे होंडारे बोंब लाय सुकोय. विरेश बाब आमगे हितू सपोर्ट हांव तुगे वोटर काय न्हू म्हळ्यार नीज गोंयकार म्हण आमी तुका सपोर्ट कोताय. विवा गोवा, विवा आरजी. हांव गोवा वेल्याचे विलेजाक आमी सपोर्ट करपा येयलेली आहाय आनी तो सदांच सगळें बरें करून दवरलेलें आहा तेणें काकांद्रेच्या स्टेशन आनी सगळ्यांक आदाराक पावता आनी सगळें तेणें बरें करून दवरलेलें आहा आनी आनीकूय बरें करतलो आनी तेज्या बरोबर आमी सदांच आसतलीं. आमी सदांच विरेशाक सपोर्ट करताय आनी विरेशाक सदांच सपोर्ट करतलो हेज्याक फुडें. विरेश तुका भिवपाची कांय गरज ना. देवाचे कृपेन तुका देव सगळो आदार दितलो आनी आमी फूल तुका सपोर्ट आहा. थँक्यू.